अरे हात तो माझो बर्गर नाही. अरे सॉरी हा, 2 दीस जाले फोन सण्यारोसू खाता. खंय बरे बर्गर खावपाक व्हर मरे. बरो बर्गर खावपाय तुका. चल या वाटत. हे पळय हॉट सिप कॅफे. हांगा तुका बर्गरूच न्हू, सँडविच, मोमोज, रॅप्स, फ्रायज आनी भरपूर कितें मेळटलें. भितर सरतानाच तुका बरो एम्बियन्स पळोवपाक मेळटा. आनी तेंचो चिकन क्रंची बर्गर इतलो चिजी आनी क्रंची आसता, तूं खावनूच म्हणटलो वाव. आनी तेंचे चिकन पॉपकॉर्न आनी चिकन विंग्स तर एकदम माउथ वॉटरिंग आसता. आणि पिवपाक तेंचे कडेन शेक्स, कूलर्स आनी फ्रेश ज्युसीस आसा. इतलेंच न्हू, कोणी समज जिम लवर्स आसा जाल्यार तेंचे कडेन प्रोटीन फूड्स आनी प्रोटीन शेक सुद्दां अवेलेबल आसा. तितून तेंचो सामको फामाद डिश म्हटल्यार रोस्टेड चिकन ब्रेस्ट. हेल्दी बी आनी टेस्टी बी. इफ तुम्ही मारगांव आसा जाल्यार ट्राय करा हॉट सिप कॅफे नियर दादा क्रेन्स, नावेली, मारगांव.